सोनवारा दिसा करूं नजो तसलें काम हें पळय तुजे शिस्त करतात. नियाळाक आदार. देवान सव दीस सगले मोगान रोजले आनी सातव्या दिसा विसव घेतलो. जुदेवांक सोनवार पोवीत आसलो. ह्या दिसा तांच्या कायद्या प्रमाणें कसलोच वावर करूं नजो आसलो आनी सोनवार मोडटल्यांक खास्त फावो आसली. देव आज आपल्या उतरांतल्यान आमचे आशे आनी गरजे मोदें अंतर करून ताचो दीस सांबाळूंक आपयता. म्हज्या इश्टाचें व्यापाराचें दुकान आसलें. थंय तो आयतारा पर्यान अर्दो दीस व्यापार धंदो करतालो. सव दीस तूं व्यापार धंदो करताय देखून एक दीस धंदो बंद करून तो दीस देवाचे खुशे पोरमणें सांबाळ म्हूण समजायतालो. जुदेवानी सोनवारा दिसा कायद्यांचो प्रश्न केलो तेन्ना जेजून कायद्या बराबर तुमच्या पेल्याक बरें करून गरजेवंतांक आदार आनी तांची दोयेन सेवा करून सोनवार अदीक पोवीत सांबाळूं येता म्हूण सांगलें. जेजू तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जावन आयतार पोवीत दीस केलो. जायते पावटी आमी ह्या दिसा दुडवांचे आशेक लागून वावर धंदो करून हो दीस पोश्टायतात. आज देव आमकां आमचे आशेक लागून न्हूय बगर आमची आनी पेल्याची गरज ओळखून आमच्या भावा भयणांची आनी गरजेवंतांची दोयेन सेवा करून ताचो दीस पवित्र सांबाळूंक आव्हान दिता. असलेंच जिवीत देवाक मानवता. म्हजो थाराव दोयाळ्यो कोरण्यो करून देवाचो दीस पवित्र सांबाळूंक वावुरतोली.